आज सकाळी इन्सिडंट धारगळी जाल्लो आसा. तेतून एक आमचो भुरगो ऋषभ शेट्टी तेजेर एसिड अटॅक जाल्लो आसा सकाळी. तो स्कुलाक वयतालो आसलो, सरस्वत कॉलेजीक वयपाक बस स्टँडार धारगळी रावलो तेन्ना अचानक एकटो एक्टिवा स्कुटरीचेर येयलो आनी तेजेर एसीड उडयलें तेज्या तोंडार आनी तेजेर पळोवन गेलो तो. अकॉर्डिंगली मागीर तेका तेन्नाच लोकांक थंय कळ्ळें तेन्ना तेज्या बापायक कॉल करून कोणें तरी सांगलें आनी तेका इमिजिएटली GMCन व्हेलो. तेन्ना मागीर तेज्या बापायन आमकां इन्फॉर्म केलें ऑन द वे आसतना आनी आमी तेज्या बापायक तो पेशंट आसलो तेन्ना फीट नासलो तो. मागीर तेज्या बापायन कंप्लेंट दिली आनी सांगलें की तेजेर एक निलेश देसाय म्हणून आसा तेणी अटॅक केलो. तेका पळयताना तेज्या चल्यान तेका सांगलेलें, तेका जेन्ना शिफ्ट करताले तेन्ना चल्यान आपल्या बापायक सांगलें की तेजेर निलेश देसायानी अटॅक केलो. तो रावपी कळणे दोडा मार. तशी आमी ऑफेन्स रजिस्टर केलो आनी आमी आमची टीम फॉर्म केली आनी एक्यूज ट्रेस करपाक हे केली आनी आमी सक्सेसफुली आमच्या टीमीन तेका ट्रेस केलो करसवाडा IDC आनी ना आमीच असले. आमी आमकां मांद्रे पुलीस स्टेशनांनी एसिस्ट केले. म्हापसा पुलीसय असले एसिस्ट करपाक आमचे इन्वेस्टिगेशनाक. कारण कितें जो विक्टीम जो आसा तेणी ते डिस्क्लोज तेजें नांव केलें. तेणी विक्टीम इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. पूण आतां खुबशा हेतून सोशल माध्यमांचेर लव प्रकरण पळय आमी ते सगळ्या एंगलान इन्वेस्टिगेशन करता. पण ह्या टायमार आतां सांगपाक ताणें कितें सांगलें, एक्युजान कितें सांगलें ना आमचें इंटरव्युशन चालू आसा. ओके. एक्युजाच्या चलयेचे हें जाल्लें मृत्यू जाल्लो हालीं मेल्यात चली कनेक्शन ह्या विशया खातीर तें चालू आसा. आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आमी सगळ्या एंगलान पळयता. आमदारान आतां इन्फॉर्मेशन दिलें बरें ती फूल डिटेल सांगता आमदार न्हू, तेतून कितें तर मागीर ना तेजेर हांव कांय कमेंट. ओके. येस, थँक्यू सर.